भावनानो, पूज्य साने गुरुजी हांकां आमी राष्ट्रीय शिक्षक अशें मानतात. तांची वळख गुरुजी अशीच जावन आसा. तांगेली श्यामची आई ही एका श्यामाची आवय न्हय, तर ती सगळ्या भारतीयांची आवय म्हळ्यार आई जावन आसा. तर अशा ह्या साने गुरुजी विशीं आयज आमी थोडी म्हायती करून घेवया. साने गुरुजी म्हळ्यार पांडुरंग सदाशिव साने हांचो जल्म 24 डिसेंबर 1899 हे दिसा पालगड ह्या खेड्या वाठारांत दापोली शारा लागीं म्हळ्यार तेन्नाच्या ब्रिटीश राजवटींतल्या मुंबय शहरांत म्हळ्यार आयच्या महाराष्ट्र राज्यांतल्या रत्नागिरी जिल्ल्यांत म्हळ्यारूच कोकण वाठारांत जालो. तांगेल्या बापाचें नांव आशिल्लें सदाशिवराव, तर आवयचें नांव जावन आशिल्लें सौ यशोदाबाई. पांडुरंग हो तांगेलो दुसरो चलो आनी तिसरें अपत्य. तांगेलो बापूय सरकारा वतीन गांवांतल्या शेतकी उत्पादनाचें मोलमाप करून कर सारो वसूल करपी रेव्हेन्यू कलेक्टर जावन आशिल्लो. हाका लागून साने गुरुजींच्या भुरगेपणांत तांचे कुटुंबाची अर्थीक परिस्थिती बेस बरी आशिल्ली. पूण दुर्दैवान फुडें तांच्या घराक तांच्या कुटुंबाक वायट दीस आयले. तांगेलें राबित्याचें घर कांय कारणाक लागून सरकारान जप्त केलें. तेन्ना पुराय कुटुंबाक बरेच कश्ट आनी उतरटाप सहन करचे लागले. गुरुजींच्या आवयक हें दुख्ख सोसूं नजो जालें आनी गुरुजीच्या भुरगेपणांतूच तांची आवय हे संवसाराक अंतरली. गुरुजीच्या कवळ्या मनाचेर हो बरोच खोल प्रभाव पडलो, खोल आघात जालो. वैजकी उपचार सारके न जाल्ल्यान आपली आवय गेली. आपल्याक परकेपण आयलें हें दुख्ख निमाणे मेरेन तांकां सदांच भोगतालें. गुरुजीचें मुळावें शिकप गांवघरा म्हळ्यार पालगड हांगा जालें. उपरांत फुडल्या शिकपा खातीर ते पुण्याक मामागेर रावूंक लागले. पूण पुणें तांकां बरेंशें मानवलें ना. तेन्ना परत ते आपल्या घरा परतले आनी दापोलीच्या मिशनरी स्कुलांत ते दाखल जाले. 6 मैलाचें अंतर ते चलत येताले वताले. स्कुलांत शिकता आसतना हुशार भुरगो म्हूण तांकां नामना मेळ्ळी. तांचें मराठी आनी संस्कृत ह्या दोनूय भासांचेर व्हड प्रभुत्व आशिल्लें. कविता तांकां बरीच आवडटाली. काव्याची तांकां गोडी आशिल्ली. तेय बी कविता करताले, कविता रचताले. फुडाराक घरची अर्थीक परिस्थिती आनिकूच खालावली आनी हाका लागून तांकां शिकप मदींच सोडचें लागलें. आपल्या व्हडल्या भावा प्रमाण तांणी नोकरी धंदो किंवा काम करचें अशें तांकां दिसलें. पूण घरच्यांच्या इश्ट मित्र आनी बरे मागत्यांच्या आदाराक लागून तांचेर ही पाळी आयली ना. वेल्यान तांणीच तांकां औंध हांगासरल्या आश्रमशाळेंत दाखल केलो. ह्या आश्रमशाळेंत गरीब विद्यार्थ्यांक शिक्षणा वांगडाच रावपाची तशेंच जेवणा खाणाची वेवस्था आशिल्ली. गुरुजीक हांगा बरेच कश्ट उपरासचे पडले. व्हड व्हड अशा कठीण प्रसंगांक तोंड दिवचें लागलें. तरी पूण तांणी तें धिरान घेतलें आनी आपलें शिकप चालूच दवरलें. इतले मजगतीं प्लेगाची साथ सुरू जाली. ती सगळ्याक पातळ्ळी तेन्ना ह्या अरिश्टाक लागून शिक्षणीक संस्थेन विद्यार्थ्यांक आपल्या आपल्या घरा परतूंक लायले. गुरुजी दुखेस्त अंतस्करणान घरा परतले. पूण रोखडेच तांणी परत एकदां पुण्याची वाट धरली. थंयच्या नूतन मराठी विद्यालयांत तांणी प्रवेश घेतलो. हांगाय बी संकश्टांनी तांची फाट सोडली ना. कठीण प्रसंगा कडेन झुजत एकेका वेळार उपाशी रावन 1918 तांणी मॅट्रिक्युलेशनाची परीक्षा बऱ्या गुणांनी उत्तीर्ण केली. रोखडेच तांणी न्यू पुना कॉलेज म्हळ्यार आयचें सर परशुराम भाऊ महाविद्यालय हातूंत प्रवेश घेतलो. संस्कृत विशय घेवन BA तर तत्वज्ञान विशय घेवन MA ची पदवी हातासली. आपल्या विद्वत्तेन ते हांगा परजळ्ळे तशें लोकांकूय तांणी दिपकावन उडयले. साने गुरुजींचे बापूय हे लोकमान्य टिळकांचे बरे मागते आसले. स्वातंत्र्याच्या झुजान ते वांटेकारूय जाल्ले. तांकां बंदखणूय भोगची लागिल्ली. हाका लागून स्वतंत्रतेचे पिशे गुरुजीच्या रक्तान आशिल्ले. तांगेल्या आवयन तांचे बरे संस्कार केल्ले. ह्या दोगांचोय प्रभाव गुरुजींचेर जाल्लो. हाका लागून स्वतंत्रताय समताय हाचे बाळकडू भुरगेपणांतूच गुरुजींक मेळिल्लें. पदव्युत्तर शिकपा उपरांत तांणी हेच खातीर शिक्षकी पेशा आपणायलो. अमळनेरच्या प्रताप हायस्कुलांत ते शिक्षक म्हणून रुजू जाले. मुद्दामूच तांणी खेड्या वाठारांतल्या स्कुलांत शिकोवप पसंत केलें. शारांत मेळपी बऱ्या पगाराची नोकरी सोडून त्या स्कुलांनी शिकपी गिरेस्त विद्यार्थ्यांक शिकोवचे सुवातेर गांवगिरे वाठारांतल्या स्कुलांत शिकोवप तांणी पसंत केलें. हे शाळेंत शिकयतना ते विद्यार्थ्यां मदीं बरेच प्रिय जाले. विद्यार्थ्यां मदली नितिमत्ताय वाडोवपाचें काम तांणी हांगा मुखेलपणान केलें. इतलेंच न्हय तर विद्यार्थी नांवाचें एक नेमाळें तांणी हांगसरल्यान उजवाडायलें. फकत 6 वर्सां तांणी शिक्षक म्हणून वावर केलो. फुडें तांणी भारत मायेच्या स्वतंत्रताय आंदोलनाच्या होमखणान उडी घेतली आनी मुखावेली पुराय जीण तांणी ते खातीरूच ओंपली. 1930 जेन्ना महात्मा गांधीजींनी सविनय कायदे भंगाची चळवळ सुरू केली तेन्ना हे चळवळीन ते सक्रियतेन वांटेकार जाले.
हे खातीर ब्रिटीश सरकारान तांकां अटक करून धुळे हांगसरल्या बंदखणींत दवरले. 1932 मेरेन म्हळ्यार सुमार 15 म्हयन्याची तांणी बंदखण भोगली. हांगाच तांची पूज्य विनोबाजी कडेन वळख जाली. ते बी हेच बंदखणींत बंदिस्त आशिल्ले. विनोबाजी दर आयतारा भगवद्गीतेचेर उलोवप करताले आनी ह्या व्याख्यानमाळेच्यो नोंदी साने गुरुजी बरयताले. हातूंतल्यानूच विनोबाजींचें गीता प्रवचने हें सोबीत पुस्तक तयार जालें. 1930 ते 1947 मेरेन गुरुजींनी गांधीजींच्या सगळ्या चळवळींनी वांटो घेतलो आनी ह्या आंदोलनांनी वांटेकार जाल्ल्यान तांकां 8 खेपो अटक जाली. धुळे, नाशिक, त्रिचनापल्ली, येरवडा आनी जळगांवच्या बंदखणींनी तांकां दवरले. तांणी ह्या वेळार बरेच खेपो खर उपास केले, सत्याग्रही केले. त्रिचनापल्लीच्या बंदखणींत आसतना तांणी बंगाली आनी तामीळ भासो शिकून घेतल्यो. इतलेंच न्हय तर तामीळ भाशेंतले संत तिरुवल्लुवराचें कुरल तांणी मराठींत अणकारलें. तांकां भारतीय भासो शिकपाची उमळशीक आनी उमेद आसली. सगळ्या भारतीयांनी चडांत चड भारतीय भासो शिकूंक जाय अशें तांकां दिसतालें. भारताच्या एकात्मतेच्या नदरेन हें म्हत्वाचें आसा हें तांकां होलमल्लें आनी म्हणूनच फुडाराक तांणी आंतरभारती ही चळवळ हातांत घेतली. तरणाट्या भुरग्यां खातीर आंतरभारती हें हिंदींतलें नेमाळें तांणी सुरू केलें. महाराष्ट्राच्या खेड्या वाठारांनी खास करून खानदेशांत भारतीय राष्ट्रीय काँग्रेसीचें कार्य पळोवपाचें व्हड काम तांणी केलें. फैजपूरच्या काँग्रेसीच्या अधिवेशनांतलो तांचो वावर भोव मोलादीक जावन आसा. 1936च्या बॉम्बे प्रोविन्शियल वेंचणुकेच्या वेळार प्रचार कार्यान तांणी व्हड वावर केलो. 1942च्या भारत छोडो म्हळ्यार चले जाव आंदोलनांत वांटेकार जाल्ल्यान तांकां परत एकदां 15 म्हयन्याचो कारावास घडलो. हेच दरम्यान काँग्रेसींतले समाजवादी फुडारी मधु लिमये हांचे कडेन तांचो संपर्क आयलो. हातूंतल्यानूच पुराय खानदेश प्रांतांतल्या मजूर, कामदार आनी शेतकार हांची चळवळ ताणें उबारली. सुताच्या गिरणींतले कामदार तशेंच शेतकार भावांक तांणी संघटीत केले. कम्युनिस्ट फुडारी SM डांगे हांचो तांकां ह्या वावरांत भोव हातभार लागलो. पूण कम्युनिस्ट पक्षान जेन्ना दुसऱ्या म्हाझुजाक आपलो तेंको उक्तायलो तेन्ना तांणी कम्युनिस्टां कडली आपली इश्टागत तोडली. फुडें भारत स्वतंत्र जालो. स्वातंत्र्य मेळ्ळे उपरांत तांणी समाजवादी पार्टींत प्रवेश घेतलो. समाजवादी फुडारी आनी फाकीवंत साहित्यीक नाग गोरे तशेंच SM जोशी हांचे कडेन तांची घट इश्टागत आशिल्ली. समाजवादी विचारसरणी आपणावपी अशी राष्ट्र सेवा दल ही संस्था तांच्या फुडारानूच महाराष्ट्रांत उबी रावंक पावली आनी कार्यरत जाली. समाजा मदली असमानताय तांकां सदांच भोव दूख दिताली. महात्मा गांधीजींची फुडें हत्या जाली. ह्या घटनेन ते बरेच व्यथीत जाले. हे हिंसक आनी दुख्खद घटनेचो निशेध करपा खातीर तांणी 21 दिसांचो उपास केलो. पंढरपूरचें विठ्ठल मंदीर दलितांक उक्तें करपा खातीर तांणी खर आंदोलन केलें. साधना नांवाचें मराठी सप्तकी तांणी चालू केलें जें आयज मेरेन चालू आसा. साधना नेमाळें म्हळ्यार एक साहित्यीक चळवळ जावन आसली. कित्याक तर साने गुरुजी हे जशे बरे संस्कारी आनी विद्यार्थी प्रिय शिक्षक, समाज वावुरपी, स्वातंत्र्य झुजारी, बरे खडेगाठ उलोवपी आशिल्ले तशेंच ते व्हड साहित्यिकूय जावन आशिल्ले. कवी आनी गितकारूय आशिल्ले. तांगेलें कवी मन तांगेल्या दर एका साहित्य कृतींतल्यान दिश्टी पडटा. तांणी सुमार 135 बारीक मोठी पुस्तकां बरयलीं, उजवाड आयलीं आनी हातूंतलीं 73 पुस्तकां ही भुरग्यां खातीरची जावन आसात. हे फकत बाल साहित्य न्हय तर हें संस्कार साहित्य जावन आसा. हातूंतली श्यामची आई ही साहित्य कृती अक्षर वाङ्मयान भर घालपी जावन आसा. श्यामची आई म्हळ्यार गुरुजींची भुरगेपणांतील जिणूच. श्यामच्या आईचे सगळ्या भारतीय भासांनी अणकार जाल्यात. हे भायर इंग्लीश आनी जपानी भाशेंतूय हें पुस्तक भाशांतरीत जालां. आचार्य अत्रे हांणी श्यामची आई ह्या पुस्तका वयल्यान तयार केल्ल्या चित्रपटाक मराठी खातीरचो पयलो वयलो राष्ट्रीय पुरस्कार मेळ्ळो. श्यामची आई ही सगळ्यांची संस्कार देवता जावन आसा. श्यामची आई ह्या पुस्तका वांगडाच भारतीय संस्कृती, 3 मुले ही तांची पुस्तकां बरीच गाजल्यात. पत्री हो तांचो कविता झलो, गितांचो झलो हो एक उत्कृश्ट काव्याचो एक बेस बरो नमुनो जावन आसा. तांची भाशा सादी आनी काव्यमय आसली. लेखना सारकेंच तांचें उलोवपूय बी बरें आशिल्लें. आयकुप्यांक आपल्या मोवाळ भाशेन आनी मोवाळ आवाजान आपल्या वक्तृत्वान ते आकृश्ट करताले, खिळावन दवरताले आनी मागीर आयकुपी आयकतच उरताले. अशा ह्या कोमल स्वभावाच्या गुरुजींनी स्वातंत्र्या उपरांत भारतांत घडटा त्या घडणुकांनी खंती जावन सामकी हाय खाली आनी निर्शेल्या गुरुजींनी 11 जून 1950 हे दिसा न्हिदेच्यो गुळयो प्रमाणा भायर घेवन आपली जिणे यात्रा मुंबय हांगा सोंपयली.
तांगेली ही आत्महत्या संसारातली अपवादात्मक अशी आत्महत्या जावन आसा. आपल्या देशाक स्वातंत्र्य मेळून 3 वर्सां वयर जालीं तरी हांगची गरिबी, अन्याय, अत्याचार, अनाचार, विशमताय तशीच आसा हें पळोवन कळवळ्यांनी केल्ली ही आत्महत्या जावन आसा. वैयक्तीक कारणाक लागून न्हय अशें बरेच जाणांचें मत आसा. गुरुजी गेले पूण तांचें कार्य आंतरभारतीच्या रुपान आयजूय चलता. साने गुरुजी कथामालेच्या रुपान गुरुजी आयजूय आमचे मदीं जिवे आसात. भारतीय टपाल खात्यान 2001 तांचे यादस्तीक टपालाची तिकीट काडलें. तांच्यो गोड गोश्टी, तांणी आपल्या धुवडेक म्हळ्यार सुदाक बरयल्लीं पत्रां अजुनूय आमच्या मनाचेर राज्य करतात. बलसागर भारत हो, विश्वात शोभुनी राहो, आता उठू सारे रान सारकिल्लीं गितां आयजूय आमच्या जिबेर घोळटात. खरा तो एकची धर्म सारकिल्ल्यो तांच्यो प्रार्थना आयजूय आमच्या मनान आनी वाठारान घुमतात. साने गुरुजी अमर आसात. अशा ह्या कवी मनाच्या साने गुरुजीक आमचे शतशः प्रणाम आनी तांकां आमची नमळायेची आर्गां.